Welcome back to In Goa News. A group of youth from Margaon alongside Bajrang Dal members has lodged a police complaint against an illegal cow slaughtering operation in Khareban. The complainant accuses the slaughtering house owner of unlawful slaughtering cattle and producing ghee from the fat. The police are currently investigating the case. Khareban Margaon हांगा इल्लीगल कत्तली खातीर एक वाड्या भितर एक बिल्डिंगेच्या बेसमेंटा आमी आतां उबी आसा आनी हांगा आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की गोरवांक कत्तली खातीर हाडल्या म्हणून आनीक तेजे फाटल्यान आमचे भुरगे आयले म्हणजे आडोवपाक गाडी तांकां येवपाक मेळूना गाडी भितर घातली आनी गाडी तो म्हणसर तेणें 2 गोरवां गाडी हांगा देंवयली. जेन्ना आमचे भुरगे हांगा पावले तेन्ना 4 गोरवां हांगा आशिल्लीं, 2 बैल आनीक 2 रेडे. मागीर जेन्ना आमी हांगा सगळे भुरगे म्हणजे पुलिसांक घेवन जेन्ना पावले तेन्ना 2 रेडे गायब जाल्ले, फक्त 2 बैल जे आसात ते आमकां मेळ्ळे. जे आमी जो व्हिडिओ काडलेलो आसा. दोन्ही बैलांक ध्यान फाउंडेशनाक आपोवन आमी रेस्क्यू केलो. जे फाल्यां खंय तरी कत्तलीक वयता आशिल्ले. रेस्क्यू केले नंतर ह्या कत्तलखान्याची पाहणी करपा म्हणून आमी जेन्ना पुलिसांक घेवन भितर आयले तेन्ना तुमी पळोवंक शकता हे 41 डबे मेळ्ळे आमकां. ह्या डब्या भितर तुमी पळोवंक शकता हे धवे धवे जे दिसता हे फॅट आसा, जनावरांचे फॅट जे हालींच ह्या दिसांनी चर्चेन आसा. तिरुपतीचे प्रसादचो लाडू जाता तितून भितर जे बीफ फॅट मेळ्ळे पूण कोणी बीफ फॅट पळोवंक नाशिल्ले. त्या मनशांनी म्हाका दिसता हें पळोवप हे बीफ फॅट आनी अशें सांगतात की एक डबो जर अशें तेंचोच मनीस एकदां आमी आनी फाटल्या रेडीन धरलेलो तेन्ना सांगतालो एक डबो फॅट येतली जाल्यार 2 गायो मारच्यो पडटा म्हणून. 2 गायीचे फॅट एक कडेन केले जाल्यार एक डबो भरता. हांगा आतां एट प्रेझेंट लायव्ह 42 डबे आसात. 41 डबांक हो एक हाफ आसा. इतके डबे आसात. तितून भितर भायरूय आसात थोडे, पूण हे जे स्टॅक केल्ले प्रॉपर पॅक केल्ले डबे पळय हांगा आसात 41 डबे म्हटल्यार खंय तरी 82 गोरवां मारून तेची चरबी काडून हांगा दवरला आनी ते चरबी काडून ते नंतर जे सुके मांस उरता ते तुमी पळोवंक शकतात. अक्षरशः घाण वास हेका मारता, घाण वास मारता तेका आनी ह्या वास नाका म्हणून हे डबे बंद करून दवरल्यात. जर ही बिल्डिंग तुमकां दाखयली जाल्यार तुमकां कळचें सुद्दां ना. प्रॉपर 3-4 माळ्यांची बिल्डिंग आसा हेजे वयर आनी फॅमिलीज हांगा वयर रावतात आनी तेज्या सकयल हो कत्तलखानो आसा. टू देट सरप्रायज तुमी हांगा पळोवंक शकतात हांगा हे हुक्स आसात. हे मांस लांबोवपाचे हुक्स सगळे. थोडी हत्यारां तेमी गायब केली पण थोडी हत्यारां आमकां हांगा मेळ्ळ्यात. पळय हे एक हूक आसा मारपाचो, हांगा चॉपर आसात आनी जेन्ना हे हत्यार सोदताली तेन्ना आमकां हत्यारां मदीं भितर हांगा सायलाचे म्हणजे टीक वूड सायलाचे हांगा 4 लॉग आसात. व्हडले 4 लॉग आसात म्हणजे नॉर्मली 8 फुटांचे 4 लॉग आसात. म्हणजे हेतून भितर हांव आतां सरकारा कडेन मागता की एनिमल हजबेंड्री वेटनरी तर आयलीच कारण गोरवां रेस्क्यू केल्यात. त्याच्या नंतर पुलीस डिपार्टमेंट आयले कारण इल्लीगल स्लॉटरा खातीर आयला. FDA कडेन मागता की हेंची पाहणी जावची, हेंचे थरल इन्स्पेक्शन जावचें आनी हेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें की ही फॅट काडून ते खंय विकतात आनी कितके हिंदू लोक जे मडगांव बाजारात येतात आनी दनपारां जेन्ना जेवणाक जाय म्हणून खंयच्या हेंच्या हॉटेलांनी वतात आनी जी बिर्याणी आमी टेस्टी म्हणून जी खातात हेंच्या हातींतली त्या बिर्याणी भितर ही आसता.